इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिपयेंतलीं मोतयां दवरतां. जुदेव लोकांच्या धर्मगुरूंक कोंकणींत राब्बी आनी इंग्लिशींत राब्बाय अशें म्हणटात. एकलो राब्बी सिनगॉगांत, सिनगॉग म्हणजे जुदेव लोकांचें मागण्यांचें घर वा जागो, तो थंयसर जुदेव लोकांक काजारी जिविताचेर शिकोवण दितालो. तेन्ना थंय एकटो जाणटेलो मनीस चड वर्सांचो आसलो आनी तो त्या राबी कडेन वचून म्हणटा, राबी, ह्या विशयाचेर म्हज्यान उलोवंक जाता, म्हाका खूब अणभव आसा. राबी हांसता आनी वगो रावता आनी मनांत चिंतता, हो जाणटेलो आनी कितें सांगता, हांव इतलें शिकलां आनी हांव काय बरें सांगता आनी हो कितें सांगतलो. पूण तो जाणटेलो राबीक म्हणटा, राबी, हांवें तुमकां सांगलें म्हाका खूब अणभव आसा. हांव 4 फावटी लग्न जालां. 4 फावटी म्हणटा राबी आनी सामको जापलो. अरे, 4 फावटी हो लग्न जाला हो कसलो दादलो? म्हणजे एके बायलेक सोडलें आसतलें आनी तें अशें जालें काय अशें राबीच्या मतींत विचार येवंक लागले. तें जाणटेल्याक कळ्ळें आनी जाणटेलो म्हणलो, हांव 4 फावटी लग्न जालां ही गजाल सत, पूण एकेच अस्तरे कडेन म्हणलें ताणें. तेन्ना राबी आनी अजाप जालो. अरे, एकेच अस्तरे कडेन 4 फावटी कशें लग्न जावप, काजार कशें जावप? मागीर ताणें त्या जाणटेल्याक म्हणलें, बरें, ये फुडें आनी सांग. तेन्ना जाणटेलो म्हणटा, जेन्ना हांव तरणाटो आसलो, हांव मोगार पडलो आनी हांव एके चलये लागीं लग्न जालो. हें आमचें पयलें काजार, पयलें लग्न. मागीर आमकां तेका भुरगीं जालीं, त्या भुरग्यांक आमी ल्हान व्हड करूंक पडल्यांव आनी तातूंय म्हजो जायतो हातभार आसलो. हें म्हजें दुसरें काजार. मागीर भुरगीं व्हड जालीं, कामाक लागलीं, तांची आमी काजारां केलीं आनी भुरगीं आपआपलो संवसार करूंक लागलीं. तेन्ना आमच्या दोगांचें तिसरें काजार. शेवटी आमी कामांतलीं निवृत्त जालीं, रिटायर्ड जालीं आनी घराच आतां आमी आसांव. चडसो वेळ आमी घरांतच सारतांव. हें आमचें चवथें काजार. आयकतल्यांक मजाशी अशी दिसली आनी मागीर तो जाणटेलो म्हणूंक लागलो, अशीं आमचीं 4 काजारां जालीं, पूण दर एका पावंड्यार हांव कितें ना कितें शिकलों, खूब कितें शिकलों. पयल्या पावंड्यार जिचे लागीं हांव लग्न जावंक सोदतालों तिचे वांगडा भोंवतालों, हांसतालों, सगळें करतालों. पूण जेन्ना आमचीं भुरगीं जालीं तेन्ना तांकां सांबाळूंक जाय, हांवें जोडून हाडूंक जाय, घरांत काम करूंक जाय, घरा भायर काम करूंक जाय. तांतल्यान खूब कितें शिकलों. आनी जेन्ना आमचीं भुरगीं व्हड जालीं आनी तांची आमी काजारां केलीं आनी तीं आपआपलो संवसार करूंक लागलीं, तेन्नाय तांतल्यान खुबशें कितें हांव शिकलों. आनी आतां आमी निवृत्त जाल्यांव. आतां हें आमचें चवथें काजार. हातूंतल्यान हांव दर दिसा नवें नवें शिकतां. आमी खुशाल आसांव. आमी दोगांच आसांव घरांत, पूण आमी एकदम खुशाल आसांव. लोकां लागीं उलयतना हांव जायते फावटी म्हणटां, काजारी जिवीत म्हणजे खुर्साची वाट, भोव कश्टांची वाट. थंय बरें जुळ्ळें, बरी गजाल. लोक ताका नशीब म्हणटा. हांव नशीब अशें म्हणना, कित्याक तें बरें काजारी जिवीत सुखाचें जावंक थंय खूब घाम काडचो पडटा, एकामेकाक समजून घेवचें पडटा आनी दोगांनी लागीं येवचें पडटा, मतीन लागीं येवचें पडटा. तितलें सोंपें ना तें. म्हणटच जितलीं तीं एकामेकाक
काजारी मनशां दादलो आनी स्त्री एकामेकाक समजून घेतात, एकामेकाचें आयकतात, चुकल्या वेळार एकामेकाक बक्षितात, एकामेकाक सहकार आदार दितात, सांगाता बसून निर्णय घेतात, नियाळ करतात पयलीं आनी मागीर निर्णय घेतात. सांगाता बसून, एकट्यानूच घेवप न्हय, सांगाता बसून. थोडें म्हजें थोडें तुजें घालून आमचें म्हणलें कितें तयार जाता, त्या वेळार काजारी जिवीत सुखाचें जाता. थोडीं पळय तुमकां काजारी जोडी अशी मेळटात, आनी हांवें पळयलां दादल्याक ताची घरकान्न हात दिवन व्हरता त्यो गजाली हांवें पळयलात. पूण आपले घरकान्नीक घरकार हात दिवन व्हरता आनी हें करता अशें करपी आसात. कित्याक तितलो तांचो मोग, ती आतां अस्कत जाला आनी तो मातसो भलायकेन बरो आसा, ताची वर्सां चड, प्रायेन तो व्हड, ही ल्हान, पूण कसलेय पिडेक लागून तिचे कडेन आतां ताकत ना, तो तिचें सगळें करता. तो मोग. असलेय घरकार आसात, जेन्ना घरकान्नीक आपले केंस उगोवंक जायना तेन्ना घरकार तिचे केंस उगयता, तिचे कितें कपडे धुवंक जाय, तिका न्हाणोवपाक जाय, हे सगळो वावर करतात. वो खरो मोग. खरो मोग म्हणजे फकत कुडीचो संबंद मात्र न्हय. मनजाती मदें कुडीचो संबंद येता आपली संतत वाडोवपाक. मागीर तांचे कडेन संबंद ना, थंय आवय बापाय म्हणलो संबंद कांयच ना मागीर मनजाती कडेन. म्हणजे मनजाती कडेन मोग म्हणले कॉन्सेप्ट ना. मोग म्हणले कॉन्सेप्ट फकत आमच्या मनशां कडेन आसा, आनी हें आमकां देवाचें देणें. आमचे कडेन आवय बापाय कडेन संबंद आसा, भाव भयणी कडेन आसा, सोयऱ्यां कडेन आसा, इश्टा इश्टिणी कडेन आसा, आनी तो वेगवेगळो संबंद आसता. कुडीचो संबंद लग्नाच्या जिविताचो एक भाग गरजेचो, पूण तोच सगळो न्हय. तो कुडीचो संबंद सोडून आनी हेर कितलेशे भाग आसात, ते सगळे सांबाळचे पडटात. एकामेकाक समजून घेवप सोंपें न्हय. हांव जर म्हजें सांगत रावतां आनी म्हजे घरकान्नी ती कितें सांगता तें आयकूंकूच तयार ना जाल्यार मागीर थंय फकत कुडीचो संबंद येवन कितें जातलें? ती चड फुडें वचनात. सांगाता रावता आसतलीं. सांगाता रावप म्हणजे सुखी काजारी जिवीत म्हणूंक जायना. सुखी काजारी जिवीत जावंक जाय जाल्यार दोगांनी घाम काडूंक जाय. दोगांनी म्हणूंक जाय, हांव 100% तुजो मोग करतां. तूं म्हजो कितलोय कर, हांव तुजो 100% मोग करतां. आनी तिणें म्हणूंक जाय, हांवूय तुजो 100% मोग करतां. काजारी जिवितांत ते पार्टनरशीप धंद्याचें पार्टनरशीप न्हय. धंद्यान कितें जाता, एक धंदो करतना हांव एक पार्टनर भागीदार घेतां. तो कितले घालता, तो जर 50% घालता, हांव 50% घालतां. मागीर फायदो आमी सारके वांटून घेता. हांवें जर 60% घाला पयशे घालात आनी ताणें 40% घालात, तर म्हाका चड त्या येणावळींतले 60% म्हणजे चड पयशे म्हाका मेळूंक जाय, ताका 40% मेळूंक जाय, अशें न्ही. पूण काजारी जिवितांत अशें ना. 50-50 ना, 100-100. घरकाराचे 100 आनी घरकान्नीचे 100 मेळून कितले जाले? 200 जाले? ना, 100% परत्यान. हें एक वेगळेंच गणीत. हें लग्नाच्या जिवितांतलें गणीत हें. आनी हाका लागून तांचें जिवीत सुफळ जाता, सुखी जाता. घरकारान म्हणूंक जायना, तूं म्हजो कितलो मोग करता तितलोच हांव तुजो मोग करतां. चड फुडें वचना. तूं म्हजो कितलोय मोग कर वा ना कर, हांव तुजो 100% करतां. आनी ती तेंच करता. आनी मागीर एकदम जिवीत सुखाचें जाता, ती फुडें वता. आनी असली जोडी, काजारी जोडी आजून आमकां पळोवंक मेळटात, आजून आसात. आनी तरणाट्यांनी हाची देख घेवंक जाय. आतांच्या तरणाट्यांक दिसता इल्ली मजा मारली, भोंवली आनी गेले, आनी मागीर कितें, लग्न जावन कांय वर्सांनी हाचें तोंड हे वाटेन आनी तिचें तोंड ते वाटेन, मागीर घे डिवोर्स, डायवोर्स. काजार मोडलें, तुटलें, फुटलें. अशें कित्याक जाता?
अशें कित्याक जाता थंय हांवपण येता इगो जंयसर इगो येता काजारी जिवीत तुडता फुडता मोडटा चीर पडटा काजारी जिवितांत इगो हांवपणाक स्थान ना खालतीकायेक आसा हांव खालतो जाता म्हजी चूक ना तरी हांव तोंड धांपून वगो रावतां बक्षितां आसूं अशें खूब समजिकाय एकामेकाक समजिकाय आसूंक जाय आनी हे समजिकायेक लागून ती एकठांय उरतात आतां दोन वस्तू पळया एकठांय हाडूंक आमी कितें करता फेविकॉल ना फेविक्विक म्हणून मेळटा तें लायलें दोन वस्तू अश्यो तुटलेल्यो गजाली घट जाता न्ही काजारी जिवितांत फेविक्विक बोगसाणें समजिकाय सहकार सेवा हें सगळें तांकां लागीं हाडटा आनी एकठांय हाडटा म्हणटच असली काजारी जोडी आमच्या समाजांत उत्पन्न जावं दीत आनी हाका लागून एक बरो समाज मोगाचो एकवटाचो शांतीचो समजिकायेचो समाज निर्माण जावं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागुया आनी हेरांक आमचें मार्गदर्शन करुया आनी जर आमी काजारी मनशां असलें जिवीत आमी जिवुया देव बरें करूं आनी मोग आसूं